राइट साइडिंग राइट लेफ्ट असे बरोबर स्लो गणेश आता मुखार राहा ना तुम्ही वचांग दिन आला आम्ही कसं व्हायचं आम्ही अमर तुझी बाईट घेऊ मोबाईल घे कोणाशी बोलले रे मोबाईल घे बोलले कोण रे सोबत मोबाईल कॅमेरा पहिली घेतलाय पहिली ते लाईव्ह काय जाऊन आमची मीटिंग लाईव्ह म्हणलं पुढे येऊन आज तुवें नॉमिनेशन फॉर्म भरल्या झेडपीचे हय मातशें सांग काल पक्षान म्हजें नांव डिक्लेअर केल्लें की ऑफिशियली अध्यक्षपदा खातीर फॉर्म भरतलो आनी आज 2 पर्यंत लास्ट डे आशिल्लो नॉमिनेशन फायल करपाचो आनी अध्यक्षपदा खातीर हांवें नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा आतां आनी पक्षाचे आनी सगळे आमचे पक्षाचे सगळे वरिश्ठ फुडाऱ्यांचे हांव आभार मानता तशेंच आमच्या झेडपी मेंबरांचे आभार मानता. सिद्धेश तुमकां पयलीं दिवना पूण आतां अशें मदींच जन्मसिद्ध ना पक्षाचें हें आशिल्लें की एक वर्सभरान सगळ्यांक चान्स मेळपाक जाय रिव्यू घेवन मागीर करतले. इलेक्शना कडेन तुमचें काम बी पळोवन कितें तुमकां इलेक्शना कडेन म्हणल्यार कशें आसा इतलीं वर्सां पक्षाचें काम करता आनी प्रत्येक कार्यकर्त्याक पक्ष ही सदांच विचार करून जबाबदारी दिता आनी त्या हेतूंतल्यान पक्षांनी जबाबदारी दिल्ली आसा. One more important thing is that जेन्ना ZP म्हणटा पळय chairperson कडेन important role आसता as far as distributing funds Yes. to ZPs and all. How would you look into that? Because last time कितल्या जाणांचे थोडे funds अजुनूय उरल्या ते प्रोजेक्ट्स करपाचे तुमचे ZP तेंचे ना मॅक्झिमम आमचे जितले झेडपी आसा 25 झेडपी आसा तांचें काम खूब बरें आसा आनी प्रत्येक आपापल्या मतदारसंघांनी तांणी सगळ्यांनी बऱ्या प्रकारे आपल्या निधीचो उपयोग केल्लो आसा. तुमी खंयच्याय मतदारसंघान गेले जाल्यार झेडपी फंडांतल्यान खुबशीं कामां जाल्लीं तुमकां दिसतलीं आनी ताकाच लागून ह्या सगळ्या कामांनी पयलीं सुद्दां तांकां हेल्प मेळिल्ली आसा अध्यक्षा कडल्यान आमच्या सगळ्या मेंबरा कडल्यान. हेच्या फुडें सुद्दां एज अ अध्यक्ष फाल्यां जर तर जालो जाल्यार तांकां ही बऱ्या तरेन तांची कामां जातलीं हाजी हांव हें घेता काळजी घेता. फंड सारके युटिलायज जाल्यार ते पळोवन तुमी मागीर प्रेसाक बी केन्ना ब्रीफ करपाचें बी अशें तरेन. आतां कशें जालां एकूच वर्स जाल्लें आसा 1-1.5 वर्स जाल्लें आसा त्यामुळे जितले कामां जी जाल्या ताजो एक नियाळ घेवन
मागीर प्रेसा कडेन एकदां तेच्या बद्दल फॉर्मल उलोवप जातलें. वन मोर थिंग इज दॅट तुम्ही आता फॉर्म दिवपा येयल्या तुम्ही ऑफिसूच पळयत जाल्यार गव्हर्मेंट ऑफिस बरें हांव कितें ना पळय तें ऑफिस खंय बाबा बरें ऑफिस घेवपाक ऑफिस जी आसा हें ऑफिस जें आसा ही खूब जुनी बिल्डींग आसा आनी आमी ऑलरेडी प्रोसेस स्टार्ट केल्लो आसा. आनी जशें आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यांनी फाटल्या टर्माक सुद्दां हें केल्लें की जिल्ला भवन जावपाक जाय तेजे तातूंत आमी प्रयत्न सुरू केल्ले आसा. फाटल्यान आमचे जे अध्यक्ष आशिल्ले तांणी आनी सगळ्या मेंबरांनी रेजोल्युशन घेवन ताजेर विचार जाल्लो आसा आनी तो फायल ती आमी फुडें व्हरतले. तुम्ही आता सिद्धेशा बरोबर यू कॅन से इट इज बिनविरोधी म्हणल्यार जाता. हाऊ डू यू सी दिस बीजेपी गेटिंग एवरी मेजॉरिटी स्पेशली आता तुमचा भारतीय जनता पार्टीचे कामाची पद्दत ही आसा ती वेगळी आसता आनी म्हणून डेव्हलपमेंटाक सगळ्यांत पयलो हें दिला प्रिफरन्स दिला आनी त्याच हातूंतल्यान भितर सरकारूय बीन तांकां योग्य तशें फंड एलोकेशन करून आनी ते कामां करून दिता. आनी केंद्र सरकाराचें ह्या प्रत्येक गजालीचेर बारीक लक्ष आसा म्हणून म्हाका दिसता की योग्य ह्या म्हणजे सरकार आयिल्लें आसा. सरकाराक आता ज्यादा निधी मेळटलो व्यवस्थितपणे सगळे पाठपुरावो देशी आता बसतलो जातले तसो करून घेतलो. And how do you see BJP promoting young talent and all? Because I see Siddhesh Naik directly chairperson. तेच न्ही तोच पळयतात न्ही. आयज सुद्दां सगळे कडेन जर सुद्दां एवरेज जर एज जर सगळी पळयली जाल्यार एवरेज एज ही बिलो 60 आसता. म्हणजे तशी एखादो अपवाद वगळ जाल्यार पण त्या प्रमाणे काम करपी तो सदांच ऑन द व्हील्स आसूंक जाय और त्याच जाग्याचेर वचून ती काम करपाक जाय ताकाच प्रिफरन्स दितले. आनी हे वयर पासून सकयल पर्यंत तेच चालू आसा म्हणजे केंद्रा पासून अजून पर्यंत. आनी पक्ष भारतीय जनता पार्टी म्हणून आमचे सगळे ते यंगूच आसा म्हणजे प्रेजिडेंट आसूं आमचो चीफ मिनिस्टर आसूं किंवा बाकीचे सगळे पदाधिकारी आसूं आनी आसा शेवटी पक्षाचो निर्णय आसा. पक्षान इतल्या फावटी उमेदवारी दिल्ली आसा आनी नक्कीच हेच्या फुडें सुद्दां पक्षाचो निर्णय आसतलो सो ताच्या फाटल्यान आमी रावतले. Siddhesh, how much fund that team members are getting? Currently, yearly we are getting 8 crores. It comes to around developmental fund comes to around 35 lakhs per member. So आता तो ह्या फावटी आमी पंचायत मिनिस्टरांक आमी रिक्वेस्ट केला तो आमकां वाडोवन मेळचो. Because every year you people, that team members are paying for the increase in the fund, but every time the same thing is happening. ना लास्ट टायम ऑल्सो वेन वी रिक्वेस्टेड ऑनरेबल CM आनी पंचायत मिनिस्टर फंड जो आसा तो आमकां वाडोवन मेळ्ळो आसा. ह्या फावटी सुद्दां आमकां इच्छा आसा आनी आमकां विश्वास आसा सरकाराचेर. How much? ना आमी ते ऑलरेडी आमी रेजोल्युशन पास केल्लें आसा आमी उलयला मागीर आमी तुमकां डिस्कस. On general lines, what is better, ZP and सी ZP असो MLA असो लोकांची सेवाही करपाकूच जाय. सो इट इज सी बॉटम लायन इज यू हॅव टू बी विथ द पीपल. सो आय वॉन्ट टू बी विथ द पीपल. सी ZP असो MLA असो you will reach there. डेफिनेटली इफ पीपल वॉन्ट डेफिनेटली. थँक्यू. हॅलो